सरकारान येरादारी नेमांचेर दंड वाडोवन लेगीत येरादारीच्यो केशी कमी जायनात, दिसान दीस केशी वाडत आसात. केपे म्हाला जानेवारी ते सप्टेंबर मेरेन येरादारी पुलिसांनी येरादारींचे नेम मोडिल्ल्यान 14,000 केशी नोंद केल्यात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हेल्मेट घालूंक नाशिल्ल्यान 2,400 केशी नोंद केल्यात, जाल्यार ड्रंक एंड ड्रायव्हाच्यो 55 केशी नोंद जाल्यात. तशेंच भिरांकूळ अपघाताच्यो 4 केसी नोंद केल्यात. सीट बेल्ट घालूंक नाशिल्ल्यान 1,220 आनी टिंटेड ग्लास आशिल्ल्यान 1,254 केशी नोंद जाल्यात, अशी म्हायती येरादारी पुलीस मनोज नायक हांणी दिली. अराउंड 14,000 चलन दिले आसा आमच्या केपें ज्युरिडिक्शनान. तितून भितर आसा हॅल्मेटाचे आसा एक 2,400 आसा, अराउंड 2,480 टील सप्टेंबर म्हणल्यार. तश्योच आसा आमच्यो ड्रंक एंड ड्रायव्हिंग आसा एक 55 केसीस बूक केले आसा. विथाउट सीट बेल्ट आसा 1,220 आनी टिंटेड ग्लास आसा 1,254. हॅल्मेटा केसी बद्दल सांगचें जाल्यार तुमकां ऑलरेडी आमी आतां 2,480 केसीस बूक केल्ले आसा. तितून मोस्टली आसा ते यूथ आसता आनी हॅल्मेटाचे फायन आतां ऑलरेडी इनक्रीज जाल्ले आसा 1,000 जाल्ले आसा. आनी तशेंच आसा की तांकां सस्पेन्शन आसा, लायसन्स जें आसा तें 3 मंथ सस्पेन्शन आसा. तितलें एज्युकेशन दिवन म्हणल्यार यूथ जे आसा ते मारले आसा की ते विथावट हॅल्मेट सगळे. टोटल आमचे अराउंड एक 50 केसीस ओवर अलर्ट एवरी डे आसता. मॅक्झिमम म्हणल्यार तो 122 म्हणपाक शकता, कित्याक डेंजरस पार्किंग आसता, हॅल्मेटाचे आसता आमच्यो, तश्योच सीट बेल्ट आसता, सगळे टोटल आसता.